तुझा येताव सुया नीमो बुलितार बेट येताव पात कामचे सोम्या मीरता वुडा मोन तुका लुतता। बापाचे आणि पताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो। बाळू जेजू ते मोगाच्या बाबानो आणि भयणीनो आईच्या सकाळींच्या वेळा सर्वेस प्रमुखार आम्ही आसा। बाळू जेजू मुखार आम्ही आसा आणि आईच्या दिसा सर्व वाचपां आनी किर्तना स्वामी आमचो गवळी म्हणलें उडासाक हडयता मात्र न्हय सर्वेस्परा आमच्या बापाची काकूळ तो हर एका फातक्याक सोदून वेता म्हणलें आमकां परत परत हीं वाचपां जागयतात। आमचो देव सर्व फातक्यांक सोदून वेचो देव खंयच्याच कारणा खातीर खंयच्याय एका फातक्याक ताचें जिवीत खंडन करचो जावं पुरो वा ताचो इतिहास परतून परतून उडासो काडचो जावं पुरो तसलो देव बिलकूल न्हय। मगार ह्या फातक्याक सोदून वचोन ताका फाटी हाडचो ताका खांदार घालन शेळयेक खांदार घालन हाडले बरी ताका खांदार घालन बापाच्या गोपाक हाडचो तोच जेजू क्रिस्त आमचो। ह्याच जेजू क्रिस्ताच्या हातांत आमकां समी समर्पण दिवया आमची कुटुंब समर्पण दिवया आनी जें कितें मागोंक आमी हांगासर येयल्यां कितें तें समा आसात हीं सगळीं बाळो जेजूच्या हातीं समर्पण दिवन आमी शेमिसाचें बलिदान भेटयतना आमचीं पादकां वळखून घेवया। आमी दिसपडत्या आमच्या जिवितांत उतरांनी खरन्यांनी आनी हेर सबार रितीनी जें कितें आमी जेजू विरोध केला पादकां केल्यांत ही आमी वळखून घेवया आनी ताचें बक्षणें मागून घेवया। सांगात आमी म्हणया हांव पादकी सर्प दुदार देवाक आनी तुमकां वो भयणीनो म्हजो गुण्या विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायेचो आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पादकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध। ह्या बसो तूं सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता। सर्व पदवेदार देव आमची काकुळ करो आनी आमची पादकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवीताक पावो। प्रार्थया। सर्व पदवेदार देवा आमच्या काकूळ दरा बापा तुझ्या आदारान मात्र तुका फावो ते बरी आमी तुजी सेवा करूंक पावता। तुवें बसयलेलें सुख सोडूंक आमी धांवताना वाटेर आदलोन पडना जावच्याक तूं सामकां सांबाळ म्हण आमी तुज्या लागीं मागता। आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणाक। सां पावलान फिलिपा घरा बळिल्ल्या पत्रांतलें वासा भाव भयणीनो आमी जाल्यार खरें सुनंतीचें परसा देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली बैली विधी हें आमचे पातीन सोडणो जेजू क्रिस्त ते अभिमान भोगतली। म्हाकाय तसलो विधी नियमाचेर विश्वास करूंक फावो ती जो ना म्हूण न्हय हेर कोणीय बैल विधी नियमाचेर विश्वास दवरूंक आपणाक कारण आसा म्हूण चिंता जाल्यार ताचे परस चड हक म्हाका आसा। हांव जल्म 8 दिसांचो आसतना म्हाका सुनंत केल्ली
इज्रायल कुलियंत बिजमिचा करने सोहाव एब्रे वांग जलमलो एब्रे नियम शास्त्र समलचान आओ एक परिजेव जलमलो एब्रे नियम शास्त्र समलचान आओ एक परिजेव धार्मिक धार्मिक उर्बे लगोन पोवे सबे दग दिलो मुनीस नियम शास्त्र के कायदे नियम से कायदे पलचान अक्षपेवीन सालिसो पोन आदि मका पैदा चपोन चितले सगले आता क्रिस्त पसुतावे लुकसान मोन लेकला कित्या जेजू क्रिस्त मुझा सुमेचे वल्कचा तितुम पैद्या सरी केल्यार सकणगी एक लुकसान मोन हांव लेखता देवाचे उतारये सर्वेश्वर समसो देव आमकां सांबाळता आपल्या करारासो तो उगडास दवरता सर्वेश्वर समसो देव आमकां सांबाळता आपल्या करारासो तो उगडास दवरता सर्वेश्वराक वाकनाव ताचे हरसिया परजामो देताची कार्या परगडपा सारा ताची समाहत कार्या तुम्ही वर्णन गाजया ताका तुम्ही गीतां गाया होगली कुसारा सुर्वेश पुरुष संसुदे आमका सांभाळता आपल्या करारासो तो उगडास दवरता च्या पोवीत नावांत अभिमान तुम्ही भोगा ताका सोतेली सब तुम्ही संतोषान भरा देवाची वट पदवेसो आश्रो तुम्ही जगया ताका तुम्ही गीता गाया होगली कुसारा सर्वेश पुरुष संसोदे आमका सांभाळता आपल्या करारासो तो उगडास दवरता सर्वेश पुरुष संसोदे आमका सांभाळता आपल्या करारासो तो उगडास दवरता सर्वेश पुराचेच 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 सुमेत प्रसानो नावाडा सुम्या सुलोकानो उर्खातिया देवा सुमेत प्रसानो नावाडा सुम्या सुलोकानो उर्खातिया देवा सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता आता सबार सुंका घरांनी फातकी जेजूची शिकवण आयकूंक ताचे सरशी वेताले हे पळयून फारिजेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरूंक लागले हो मनीस फातक्यांक येता आनी तांचे संगता जेवकी जेवता ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली तुमचे मदे कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बकऱ्यांतलो एक सुकोन बसत जाल्यार बाकीचे 99 आरण्यांत सोडून सुकोन गेल्ल्या बकऱ्याक तो मेळासर सोदून वचचो ना तो मेळतास संतोशान ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडता आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा म्हजे संगता संतोश पावा कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बकरो म्हाका मेळ्ळो हांव तुमकां सांगतां
पश्चातापाची गरज नातल्या नवानोय नितिवंता प्रास पश्चाता भगवन जिनी बदलतल्या एक पातक्याचेर सरकी सड संतोष जातलो। तशेंच कोण ती स्त्री आपणा लागीं आसल्या दान आण्यांतले एक भायर पडा जाल्यार दिवो पेटोवन घराक सरोण मारन ते मेळसर सत्रायन सुदिना जायत। ते मेळतस आपल्या इश्टण्यांक आनी शेजारणीक आपोवन ती म्हणटा, म्हजे सांगाता संतोष बाबा कित्याक भायर पडल्लें नाणें म्हाका मेळ्ळां। तशेंच हांव तुमकां सांगतां पातळ करडून जिणी बदलतल्या एक पातक्या विशांत सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले। देवाचे अवतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता येसू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो समेस्तानी लुकासो वांजेल वाचला म्हण चिंता वाचला खंडे जावन लुकाच्या वांजेलाक आनी एक नांव दिवचें जाल्यार कितें नांव दिवयेत तुमकां क्विज। लुकासो वांजेल तुमी वाचला त्या लुकाच्या वांजेलाक आनी एक नांव दिवचें जाल्यार बरें नांव कितें दिवयेत हे सवाल क्विजांत काही येवना गे आयला म्हणून दिसता। कितें दिवयेत देवाच्या काकुळतीसो वांजेल म्हूण येत न्ही गे देवाच्या काकुळतीसो वांजेल। थोडे दीस आदी हांगासर फादर लिगरीन एक शर्माव दिल्लो लोकाच्या वांजेलांतलो फातकी म्हणून लोकाच्या वांजेलांत फातकी म्हणल्या पातक्यांक कसलें एक स्थान आसा गे म्हणून। तशेंच लोकाच्या वांजेलांत देवाच्या काकुळते विशयान मस्त बरयलां जावंक परत तुमी खंयचीय वपार काडा त्या वपारांनी तशेंच जायत्या जाणांच्या जिवितांत कितें सगळें घडलां सगळें देवाची काकुळत म्हणलें बरें थंयसर बरयलां। आनी प्रत्येक जावन देवाच्या काकुळते विशयान सांगचे तीन वपारी आसात कसल्यो त्यो आ वेचीक भुताची वपार ती मस्त म्हत्वाची म्हण दिसता। ताचे सांगात आज आमी वाचले दोन खंयच्यो एक सुकोन गेल्ली शेळी आनी एक भायर पडलें नाणें आनी वेचीक भुताची वपार ह्यो तीन वपारी देवाच्या काकुळते विशयांत चड आनी चड आमकां सणवाय दितात। आयच्या दिसा आमी सुकोन गेल्ली शेळी आनी सोदून येवचो गोवळी ह्या दोना विशयांत नियाळ करया। तुमी बायबलाची सुरवेचीं पानां तुमी उक्तीं केल्यार थंयसर आमकां दिसून आमची एक विशेश गूण आमच्या देवाचो कितें म्हळ्यार आमचो देव सोदून वेसो देव। आदाम येवेक तीं पातकान पडल्ले वेळार तीं लिपोवन रावल्ले वेळार देव थंयसर वेता आनी म्हणटा खंय आसा तुमी देव सोदून वेता पातक्याक। कायनान आबेलाक जिवेश मारल्या वेळार देव ताच्या लागीं वेता आनी विचारता खंय आसा तुजो भाव। आनी तशेंच इज्रायल परजा इजिप्तांत कश्टो नासली पातका द्वारे ती कश्टो नासली गुलामपणाक पडल्ली तांकां बचाव करीचें म्हणून त्या पातक्यां खातीर मोयजेक सोदून वेता देव त्या जळत्या बोल्यान तांकां दिश्टी पडटा आनी म्हज्या लोकांक पातकांत आसल्या लोकांक तुवें मुखेलपण घेवन तांकां सोडयचें म्हण तुका ताच्या लागीं देव आपली आशा उसारता। नवे आसुल्ल्याक येता आसतना जेजू तेंच बापान कितें केलें तेंच तो एक करता आनी आज ताका ताचे विशयांत कमेंट्स आयल्यात। जेजू विशयांत ते म्हणटात फरिजेव आनी शास्त्री हो पातक्यांच्या घरा वेता तांचे सांगाता जेवता तांचे सांगाता रावता असल्याक आमी एक्सेप्ट करयात गी असल्याक आमी स्विकार करयात गी म्हणल्यार रितीन ते उलयतात। एमावसाच्या वाटेर पाटी परतून वेता आसतना आपणाच्या मरणा उपरांत जिवंतपणा उपरांत सर्व संपदले म्हणून हे शिस्त पाटी वेताना जेजू तांच्या फाटल्यान वेता सोदून वेता खंय वेता तुमी विचारता कितें सगळें घडलें सांगा म्हाका। अशें सगळ्या वांजेलांत एक विशेश गूण आमच्या देवाचो कितें म्हळ्यार सोदून वेचें देव सोदून वेता। आमी जाणाव देव कित्याक ह्या संवसारांत येता वेगवेगळे धर्म तुमी वाचल्या जाल्यार हर एक धर्मांत प्रत्येक सावन हिंदू धर्मांत आमकां वाचूंक मेळटा देव अवतार घेवन ह्या संवसाराक येता कित्याक येता
कित्याक येता? एकच वाक्यान आन्सर आसा, जाप आसा, शिश्ट रक्षण दुश्ट संहार. कोण बरें आसात तांकां सांबाळूंक आनी कोण खोटें आसात तांकां नाश करूंक. पूण हांगासर तशें न्ही, हांगा कोण बरें आसात कोण वायट आसात दोगांयकी सांबाळूंक, रक्षण दिवंक, बऱ्या हातरान तांकां फाटीं परतून बाबा सरशें हाडूंक. कोण खोटीं आसा जाल्यार, नासाच्या वाटेर आसा जाल्यार तांकां नाश करूंक न्ही, तीं खोटीं दुखून तांकां भायर लोटून घालूंक न्ही, बगर तांकांय परत बाबाच्या वेगीन धाडूंक. हें जावन आसा आमची समर्थ, आनी ही जावन आसा आमच्या देवाचें व्हडपण. आनी आयच्या दिसा आमी देवाच्या काकुळते विशयांत नियाळ करता आसतना शेळी कित्याक सुकोवन वेता म्हणलें हें सवाल. कित्याक सुकोवन वेता शेळी? ताका गोवळ्याचेर कांय राग आसा गे, वा आपल्या हिणान ताका रावंक नाका गे, जायजे म्हणून फाटी रावता गे, वा म्हाका हांची गरज ना, हांव एक सुरींत रावता म्हणून तिका भोगता गे. अशें तशें कांय ना. फकत एकच कारण कितें म्हळ्यार शेळी सुकोवन वचोंक एकच कारण आकर्शण. आकर्शण कित्याक म्हळ्यार एका गुड्यार सोरण आसता हो हिंड, आनी गवळी काळोख जाता म्हणटा आसतना सकड हिणांक आपोवन व्हरून येता. पूण एक शेळी फाटीं रावता, तण भोव बरें, तण पुश्टी, तण पांचवें तण भोव सोबीत, आनी इल्लें इल्लेंच सोरण मुखार वेता. हांगा हांगा सरतना थंय दिसता, थंय सरतना आनी कडेन दिसता, आनी कडेन दिसता, मुखार मुखार ती वेता, सोदून वेता इल्लेशें आनी इल्लेशें. आकर्शण. गवळी इल्लोसो पयस पावला, ओडना फाटीं धांवन वशयत. हिंड इल्लोसो पयस दिसता, ओडना वसयत, इल्लेशें खाता. अशें इल्लेशें इल्लेशें म्हणून ही आशा जावन बदलता. आकर्शण आशा जावन बदलता, आनी आशा स्वार्थ जावन बदलता. कोणाक ती आपयना ही शेळी कावळ्या बरी कितें इल्लेशें पळयलें सकड कावळ्याक आपयता गे एक कावळो. तशें ही शेळी खंयच्याय दुसरे शेळेक आपयना, आपणाच्या धैराक जाता म्हणून ती आपूण मात्र सरोवण एकलीच रावता. अशें आकर्शण जावन सुरू जाल्लें आशा आशेंत बदलता, आशा स्वार्थांत बदलता, आनी स्वार्थ तुमी जाणात. स्वार्थ म्हळ्यार कितें? स्वार्थ म्हळ्यार हांव मात्र, कोणूच दिसना हांव मात्र, आनी हो स्वार्थ आमकां कोड्डी करता, आमची मोत दड्डी करता. सवार पोटी आमी म्हणचे आसा लव इज ब्लायंड. मोगार पडला कित्याक आवय बाबाची उतार आयकना, कित्याक हेर सांगता कांयच दिसनात, ताच्या लगेच काजार जाता म्हणून कित्याक हटाक पडटात. हांगासर मोत दड्डी जावची म्हळ्यार ही कितें करता म्हूण कळना, खंयसर वेता म्हूण कळना, आनी केदळ मोत दाड्डी जाता तो वळो फाटी वसाचे म्हणी बगाना. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो ही शेळयेची काणी आमची काणी जावंक पुरो. आमच्या जिवितांत आसले हिंस ह्याच रितीर आमी पयस पावल्ले संदर्भ आसूंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार आकर्शण म्हणलें तें आमच्या जिवितांत चड आनी चड आसा. वेगवेगळ्या संगतींक आकर्शण आसा आमकां. जावंक पुरो कुडीचें आकर्शण, खाणा देवशी चड आकर्शण, हेरांच्या वस्तू थंय आकर्शण, हेरांच्या व्यक्ती थंय गवा थंय बायले थंय दादल्या थंय स्त्रिये थंय आकर्शण, वा हेर खंयचेंय थंय जावं दे जायतीं आकर्शण आमकां आसात. आनी ही आकर्शण आशेन बदलतात, ती म्हाका जाय, तें म्हाका जाय म्हूण जाता. आनी त्या संगती थंय चड आनी चड आशेतना आमी स्वार्थान भरतांव, ती म्हाका जाय, म्हाकास जाय. ताचे उपरांत आमची मोत दड्डी जाता. ताचे उपरांत कोणें सांगल्यार मी आयकना, मागीर आमी मस्त पयस पावता, मस्त पयस पावता. धाकल्याक दिवचें जाल्यार विकेंड हप्त्याचो निमाणो दीस येता येताना आमकां पयशे जाय पडटात. सबार संगतींनी घरांत जावंक पुरो, भुरग्यांक जावंक पुरो, आनी कितें जायत्यो गरजो आसात, पयशे नात, गळुल्ले मस्त उणें जातात, पावनात. पूण कांय तरी करूंक जाता गे पळयता हांव. जायते जाण प्रयत्न करतात, कांय पुणे आनिल्ले कांय जोडयात गे, आनी किल्लें कितें म्हणून करयात गे, पूण वाट थोडे फावटी गोलमाल जाता, थोडे फावटी चुकीची वाट धरता हांव. पूण हांगासर कितें जाता गे म्हळ्यार एक पावटी करतना इल्लेशें खावं जेणे भोगता, इल्लेशें बेन दिसता, हांवें केल्लें सारकें न्हय म्हूण भोगता. पूण बरें म्हूण जालां न्हय गे, नॅक्स्ट हप्त्यान ती परतून करता. परतून करता आसतना कितें जाता, एका रितीचे कॉन्फिडन्स येता, ओडना इल्लेशें न्हय,
इल्लेशें वडना म्हजे बरी सकड ह्या संवसारांत कितले जाण कोरोडांनी खाणकेन धांवतात आमी इल्लेशें खाडल्यार वडना आनी तें इल्लेशें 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 म्हणून दीस वेता वेता सड सड जाता संवय एरपडता मोत दड्डी जाता कोणाचें आयकूंक साध्य ना तसल्या परिस्थितीक पावता मस्त पयस पावता तशेंच जावंक पुरो आमची आशा वस्तूंक आनी वस्तुरांक चिंतून पळया आमच्या घरांत आमी न्हेसचीं वस्तुरां घेतलीं आनी आमी रास घालून दवरलीं वस्त्रां घेतलीं कितें कारण आकर्शण आशा स्वार्थ जाय जाय म्हूण भोगता इल्लेशें आसल्यार पावना आमकां कळ्ळी तसो आमी कितलें न्हेसता म्हणून जाल्यारय पळयतना आशा जाता काण घेता तशेंच वस्तूय वस्तुराय वस्तूय आमकां जाय म्हूण गरजेचें म्हूण न्हय पूण एक आकर्शण आसता आशा आसता स्वार्थ आसता ताचे उपरांत अशें त्याच प्रमाणे आमचें आकर्शण जावंक पुरो चड आनी चड आयच्या दिसा चड आनी चड आमी म्हणटा आमी एका वाटेन म्हणटा मस्त बिजी म्हणटा दुसऱ्या वाटेन सगळो दीस मोबायलार आसता सगळो दीस मोबायलार आसता कांय ना कांय मोबायलार कितें पण करनासता आनी ह्या वेळार सबार आनी असल्या एका संदिग्ध परिस्थितींत पडचें आसा वेळ आसतना कांयच करूंक नासल्या वेळार मोबायल ओपन करचें वॉट्सॅपाक घेचें आनी वेगवेगळ्या सायटींक वचचें हें मस्त कॉमन जावन गेलां मस्त सामान्य जावन गेलां वेळ आसा जाल्यार इल्लो वेळ मेळटा जाल्यार चड आनी चड मोबायलांत वेळ पाड करचो आनी चड पोर्न सायटी आसात नाका जाल्ले अश्लील सायटी आसात तें सर्वेचें आनी वेळ बी पाडचो आनी ताचे उपरांत निश्कळपणान जिवंक जायना कित्याक आज इल्ले म्हणून चड आनी चड जालां इतले सवयेक गेलां गे फाटी येवंक जायना तशेंच आमाल इल्लेशें म्हणून आज काल आमच्यो पार्ट्यो चड जाल्यात आज फिरगस फेस्तां नाका म्हणटात म्हाका फिरगस फेस्तां नाका पळय एक वोट काडल्यार तांतूय सुमार जाण सांगचें आसा फिरगस फेस्तां नाका पूण तांच्या घरांनी सगळें वर्स पार्टी चलता बर्थडे पार्टी ताची पार्टी हाची पार्टी जुबलावाची एनिवर्सरीची हर एक दिसा पार्टी म्हणले बरी हर एक वर्सांत कितल्यो पार्टी जातात पूण फिरगस फेस्त म्हणटा आसतना आमकां नाका म्हणल्यार तितल्या स्थितीक आमी पावल्या म्हळ्यार आमचें आकर्शण आनी आशा इतली एक आमकां वर्ण धरता इतल्या एका आमालाक आमकां वर्ण पयल्या गे म्हळ्यार आमी चड आनी चड इतले लब्ध जावन आसा आमकां कळीत ना आमी खंय आसा म्हणून आमी खंय आसा गे म्हणल्यार आमकां कळीत ना म्हाका अचन आज कुर्सासो सांज वाव ताणें सांगलें एक उतर आमी उडासान हाडूंक जाय असल्या आकर्शणाक पडोन आशेक पडोन स्वार्थाक पडोन मत दड्डी जावन घेतल्याक आमी कशा खंयच्या संगतीक आमी कंपेर करयेत जो मनीस ताका थान लागल्या थान एक उदक सोदून तो धांवता पूण धांवताना तोंडूक तें कर धांवता कितें जाता पयलेंच ताका थान लागल्या उदका खातीर तो धांवता पूण धांवताना तोंडूक तें कर धांवता कितें जाता तोंड सुकता न्ही गे इल्ली शेळ इल्ली तिंपी आसल्यार ती सुकून वेता भोश्या तो खंडी जावन वाटेर पडतलो उदक ताका मेळचें ना असली गत जाता म्हणटा सांग कुर्सासो सांजवांव तरी पूण आयची वाचपां आमकां चड आनी चड भरवोसो दितात थंयसर देवाचें उतर म्हणटा स्वामी जेजू क्रिस्त एका गवळ्या परी फाटल्यान वेता सोदून वेता खंयच्याच घडये तो आमकां सोंड घालिना जावं पुरो आमी चिंता आमी मस्त पयस पावल्या पूण वो गवळी आमच्या फाटल्यानच आसा आमकां सोदूनच आसा केदळां आमी फाटीक घेवन पळयता गे म्हणून त्या वेची पुताच्या ओपर्यंत बापय आसल्या परी दीस आनी रात बापय ह्या पुताची वाट पळयन आसलो केदळ एकटेन फाटी येता गे म्हणून आनी एक फावटी आयिल्लोस बापय कितेंच ताच्या लागीं सावलो विचारना तूं खंय गेलो कितें केलें कसली जिणी तुवें जियेली व्हडल्या बाबा परी कितेंच कंप्लेन्ट्स नात ताची हिस्ट्री तो बिलकूल काडिना फकत तूं म्हणटा ये पटलोन धरता सरबराय करता त्याच प्रमाणे हो गवळी सुकोवन गेल्ली शेळी खेदळां आपणाची पातळक वळखून घेता जिणी बदलूंक निर्धार करता गे त्याच घडये त्या शेळयेक खांदार घालून पाटी हाडटा मोगाच्या भावन आनी भयणीनो जावंक पुरो आमकां थोड्यांक आमी सगळीं कुमसार जाता वेळा वेळा कुमसार जाता पूण भोव थोड्यांक कुमसाराच्या सक्रमेंताचेर तितलो बरवसो ना जायत्यांनी म्हणचें आसा आमी 8 वर्सां जालीं कुमसार जायनासतना 10 वर्सां जालीं 15 जालीं भोश्या वर्सांची गरज न्हय देवा मुखार सगळो वेळ सगळो टायम कितें म्हणटा पास्ट प्रेजंट फ्युचर सगळें एकच
देवा मुखार आमचे बरें ताका वर्स नांत आनी कितेंय ना. देव आतां आनी ह्या घडये आय एम हो आय एम म्हळ्यार ह्याच घडये जें कितें करता जाल्यार ह्या घडये हर एक घडी निरंतर घडी देवा मुखार काल आज फाल्यां ना पूण आमकां मात्र आसा. पूण तशें म्हणटा आसतना जावं पुरो 10 वर्सां 8 वर्सां 15 वर्सां पूण खंयच्या घडये आमी फाटीं गोवन जेजू सरशें येता त्या घडये आमकां सालवासांव मेळ्ळें म्हूण अर्थ. आनी कुंभसाराचो सक्रमेंत जोडी जे म्हणून म्हणली ती वडणी जायत्यांक आज काल उणी जाल्या. कित्याक म्हळ्यार सांगले बरी मोत दाड्डी जावन आमची पातकां इतल्या सवयर पडल्यांत गे वडना अशें जाल्यार कांय प्रॉब्लेम जायना म्हणल्यार तसले एका स्थितेक पावल्यांव पातक असं न्हय म्हणल्या स्थितेक आमी पावल्यांव हें पातक असं न्हय कांय जायना म्हणल्यार तसले स्थितेक तशें म्हणटा आसतना कुंभसार जायचें म्हणली वडणी येना. आनी ह्या वेळार आमकां पवित्रत्म्याची मजत जाय. आमी मागोंक जाय पवित्रात्म्या लागीं म्हाका देवाच्या काकूळ तेथे येवचें तसली एक सकत दी एक प्रेरण दी. कित्याक देवाची काकूळ तो सदांच आमकां राखोन आसा एक देणें जावन बाप आमकां दिता पूण हाची बेपरवा करची न्ही. आमकां काकूळ तो मेळटा म्हणून बेपरवा करची न्ही. आनी थोड्यांनी चिंतन आसा कुंभसार जाल्यार जालें व्हडना कुंभसार जाल्यार जालें देवाचें काकूळ तो फुंक्याक मेळटा म्हणून देवाच्या निती विशांत निमाणे दिसाच्या झडते विशयांत आमी दोळे दमचे न्हय हेंय आमी उडासांत दवरूंक आसा. देखून मगाच्या बाबा आनी भयणी जावंक पुरो आमी ती शेळी सुकोवन गेल्ली पूण जेजू क्रिस्त आमकां ताच्या खांदार घेता फाटीं ताच्या हिंडा काडटा. देवाच्या काकुळतींत रावंक त्या काकुळतींत जियोंक ताचो आदार आनी कृपा आमी मागया. तुका कितें हांव काणीक म्हजी आतां पोटां सुर तुका आडू घेता धुंदो जाता सुर तुजो तुज्या मोगाची म्हजी जीवन केलां ते पावन पवित्र मारुतान तुजा मुझे जीवन केलाय ते पावन पवित्र मारुतान तुजा माका सब भेटो दिता स्वादिक तुझे सेवेन सुन्या असावलाता. कणवळ्या बापा ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ भेटवणी तुजे मुखार सोडो. तिका लागून तुजे शुभम काकुळतीचो पावस आमचेर तुज्या पातके भुरग्यांचेर वत म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचाय सवे आसो आमची काळजाओ बारोया आमी ती सर्वेस्पुरात उपार्था सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निधीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सोमय आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयस तुजो मोग आमी भोगतांव मागार सस्नाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्रात्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें फळ कशें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रात्म्याक आमी घेतला देखून सस्नाक आमी मेळटलो तो पासकसो गोठ बघूंक आमी भरवशान रावतांव. त्या पासो तूं आतां देवदूतां बराबर तुजे आजपंचे पदवेची दिनवासी काळजान आमी स्तुती करतांव. पवित्र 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 संसार भरला तुज्या वैभवान ओम सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराच्या नावे येता तका जय ओम सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्मिया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपले कुशेन कस्मरण सुजूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खंयात
ही मजी कोड तुम चे पसाद समर्पण छे। तेस्परी जबान जतस्ताने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुम्ही सुमेस्त केयात आनी हांतले पेयात ही मजा रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खररचे हे रगत पातकांचे मुखसाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत हे वारोवतले हे मजा उडाचा करात। बाबण तसो गट पर गटोया सुमी जेसू मेलो सुमी जेसू जीवन साला ओ बाबण तसो गट आमी पर करता जेसू नो व्यागे तो बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवितसो उंडो आणि हे सर्वणची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलंय देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची गोड आणि रगत जेवतल्या मसमेस्तांक पवित्रत्वा वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता। सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भग्यान बापा पीटर पावल आमच्या गवळे बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरबो सुदरून मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणीची काकुळ कर तांकां आनी जी इस्र गती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखां म्हण पळोवंक फब कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकार मरे देवाच्या माये सांगाती सांजोजे तिचो पती भगवंत दमदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर आनी शास्त्र जेसुकान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावक आमकां फब कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजो संगता त्यास जेजो तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन। सुमेन शिकले मागणे आता आम्ही संगत मिळून म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र सांग तुझे राज समकाये तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत सांग आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळलेपणां दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां आनिवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतलें आमकां आनिवार दय करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वणदरा जेजू क्रिस्तची येणे परवशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार कावकळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ थंय जियेताय आनी रासवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं एकामेका सोम्याची शांती वांटून घेवया। देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां पळया ही जावन आसा देवाची शेळी सगळ्या संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यात आम्ही सगळीं सुभागी सुम्या तुमचे मुखा फोना पोटच्या उतरान स्मका भलायकी
तुझे दैवीक बळ आमच्या जीवितांत अधिक अधिक परजळ अशें कर जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी घटायेन भरल्या तांतूं बसयल्लें सर्गीचें सूख सोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं
आणि सर्व पदवीधर देव बाप आणि पुत्र आणि पवित्रात्मा तुमचे आशीर्वाद घालो. वसुने यात ख्रिस्तची शांतीन तुमका धरता. प्रागच्या बाळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्यासंगात रावून समजो संतोष म्हणता स्वामी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुणकान दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत आवन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो चड तुमकां मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. मगाचे आमचे ते सवा ह्या वेळा बाळो जेजू देव खंयच्या येरादेन आमी आयल्या कितें मागोंक जाय म्हण अशें हांव आयल्या. ह्या वेळा बाळो जेजू देव सांग्या मागीर आमच्या कुटुंबांत मनास्तपार वरवीं जायतें वायट आसा तें बरें जावच्याक कुटुंबा कुटुंबा मदें समस्ये उणें जावन एकामेकां सोडदोडेन जियोवच्याक भुरग्यां बसोत मागया. जायते जाणे कॅन्सर पिडेस्तांनी हांगासर मागोंक सांगला. तांच्या गरजां बसोत मागया. जायतीं जाणां परगांवांत आसात जायतीं भाव भयणी तांकां तांची जॉब सिक्युरिटी मेळच्याक तांचें काम बऱ्या तरान तांणी करूंक तांकां आदार आनी कृपा लाभय म्हण मागया. सैरिकीचे सोदनेर आसात तांचे बसोत मागया. ह्या कार्मेल गुड्यार वस्ती करच्या सर्व याजकां बसोत भावांक बसोत मागया. प्रार्थुया हे भगवान जेजू बाळका तुजी सर्व पदवी आजा भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव देवको खोलो आसता. तुका पातिणलो मारतल्या स्मेस्तांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसवानी बर आमेल. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी देव सुपोत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन मरले स्वामी तुजे संगता स्त्री अमित तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देव सुपोत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन मरले स्वामी तुजे संगता स्त्री अमित तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देव सुबोध मनीस जालो नमान मरे कृपेन बरले स्वामी तुजे संगता स्त्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बाळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बाळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बाळकाक मागणें ह्या जपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एकाकुलतेची दिश्ट घाल म्हूण तुज्या मुखार सुरपडान आमी मागता. तुजें इतलें बिरमोत्यान भरलें मोबाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुंदी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निराश पड तुजी कुमोक आनी बजबड आमकां धाड. बापा आनी पवित्रात्म्या सांगता आमी तुका वर्णोवच्या सदां सुरवता आमेन. बाळका जेजू कारगां देवया हे भोव उदार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडता. हांव तुवें आमकां दय केल्ल्या हे देवडा उपकारां खातीर आमचें अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजे काकुळती आमी वर्ण येतल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजापांची इमाजी मरे फात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारूं दी.
तुझ्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत सोडून दीत सस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन बाळका जेजूचो आशिर्वाद मागून घेवया स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचें सवय रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या समय जियेता आनी राज करता सासणाच्या सासणा आमेन नामन तुका जेजू पाळका नामन तुका मोये सारका नामन तुका जेजू पाळका नमन तुका मोये सारका तुका वंदिता वैभव वर्णिता मुखारांक तुज्या आस्तीन वासरका भेटयता महिमा वा कंथा भुरगीं तूं सारता बापा तांव कुरपे पेसा वांदाडू मागता नमन तुका जेजू बाळका नमन तुका मोये सारका नमन तुका जेजू बाळका नमन तुका मोये सारका